भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Luke chapter 2 verse 25. सकाळी चलो उतार आमकां अशें म्हणटा की आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सिम्याच्या विशयान हे उतार म्हणटा आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू देव बरो दीस तुमकां जणेकल्यान फावो करूं दी. देवाच्या उतरांत आज आमी हो दीस आराम करता आसतना देवाचो पवित्र आत्मो तुमच्या भितर वस्ती करता. हे घडी आमी घेवया सगळे सांगात वाचया. लूक चॅप्टर 2 वर्स 25 and 26 सांगात वाचया. लुका प्रमाणे शुभवार्ता 22:25 आणि 20 आणि 6 सगळे सांगात वाचया आनी म्हणया. त्या वेळार सिम्याव नावाचो एक मनीस जेरुसलेमान येतलो. नीतिवंत आणि देवभिरांतीचो मनीस तो इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो आणि ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ल्या खेरीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केले मुखार आणि त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल तो देवळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळून जेजू बाळकाक ताची आवय बाप भितर हाड आयिल्ल्या वेळार सिम्यावन त्या बाळका हातान घेतलो आणि देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो. सर्वेस्परा आता जाल्यार तुझ्या साकराक समाधानान वसूंक दी कित्याक तुजी बासवणी तुवें पाळली. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली. पळय सिम्यावाचे कितले अपुर्बायेचे उतार म्हणटा की त्या वेळार सिम्याव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान वस्ती कर जेरुसलेम येतलो. नीतिवंत आनी देवभिरांतीचो फर्स्ट नीतिवंत देवभिरांतीचो व्यक्ती तो. आज सकाळी या मंगळाच्या दिसा नीतिवंतपणान जियोंक त्या सोम्याची कृपा मागून घेवया. दुसरे देव भिरांतीन जियोचे तर मागया. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा मागोवंक जाय. सोम्या तुजी भिरांत म्हज्या काळजा भितर आसूं दी. नाजाल्यार आमच्या जिविता प्रमाणे जियोन आसा. आज मागया प्रत्येक तरां सिम्याच्या जिवितांत देव भिरांत आसली आनी नीतिवंत मनीस तो
त्या ते परतून म्हणटा इस्रायलाच्या उदरगतीची ते वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो, पवित्र आत्मो आसलो. आमच्या जण एकल्या भितर देवाचो पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा. सांत पावलूस म्हणटा पहिल्या कोरिंथांत 22:3-16 म्हणटा की देवाचो पवित्र आत्मा तुजे भितर वस्ती करून आसा. देवाचो पवित्र आत्मा, त्या खातीर पवित्र आत्मा कितें सांगता ते करूंक जाय. सकाळच्या म्हणूंक जाय मी पवित्र आत्म्या आयची चलची वाट म्हाका दाखय. आज अनितिवंतपणान चला नासतना नितिवंतपणान चलो म्हाका करपा लाभय. तुज्या थंय एक सरो देव बिना थंय जियो. आज म्हाका आदार दी, बळ दी. पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागून घेवंक जाय. परतून म्हणटा की आमकां उतार म्हणटा की सर्वेस्पराच्या क्रिस्तांव पळयल्ल्या खेरीत तो मोरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान त्या कळीत केले. शिम्याक पवित्र आत्म्यान कळीत केले की जेजू सडवंदरा तो पळयल्ल्या खेरीत तो मोरचो नाय. शिम्या उतार प्राय पावला जाल्यार पवित्र आत्मा ताका सांगता आसा. त्या भरोसा शिम्या प्रत्येक देवाळांत रावलो, त्याच भरोसा सोमेची सेवा करीत रावलो. जेजू सडवंदरा पळोवंक जाय. आमकां वेळ आसा त्या वेळार हप्त्याक 2-3 पटी म्हणी हर एक मिसूच्या बलिदानां जिवंत जेजूक आमी पळोवंक जाय. भरोसो आमी दवरूंक जाय. म्हज्या मुखार चिंतप आमकां टायम आसा. आमी आळसायन बुडटाव. आज माग्या आमची आळसाय पयस कर सुम्या, आळसाय पयस कर सुम्या. तुका पळोवचे भाग म्हाका फाव कर. हर एक मागण्यान आराधनांत म्हज्या मिसूच्या बलिदानांत जिवंत जेजूक आमी पळोवंक जाय. हांगा म्हणटा पवित्र आत्म्यान शिम्याक म्हणलें की सर्वेस्पराच्या क्रिस्तांव पळयल्ल्या खेरीत तो मोरचो नाय म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केले. आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवाळाक आयिल्लो. पवित्र प्रेरणाकाल तो देवाळाक आयिल्लो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज खंय तरी बायलांक वचूंक जायना म्हणून तूं दुखेस्त आसा वयसला आज मागोवंक सुरू कर. पवित्र प्रेरण दी म्हाका. हांवें कितें करचें म्हाका कळीत कर. हांवें दुबय वचचें की, कुवेट वचचें की, अमेरिका वचचें की, लंडन वचचें की, या कॅनडा वचचें की, ऑस्ट्रेलिया वचचें की, जर्मन वचचें की, न्यूझीलँड वचचें. म्हाका तुवें कळीत करीचें, कळीत करीचें. कित्याक हांगा म्हणटा की बाबूर बाय चिवता आनी त्याच पवित्र प्रेरणाकाल तो देवाळाक आयिल्लो. म्हज्या मोगाचेर फाटल्या जायत्या म्हयन्यांत हांव जायते वेळ पवित्र साकरामेंतार बसता. कित्याक म्हणल्यार कितें की म्हाका ताळो आयकायचें. आमी केदाळांनी देवाचें उतर आयकोवंक जाय, आयकायचें न्ही. आमी धांवते रावचें न्ही, आयकायचें आमी. सुम्या उलय. कित्याक म्हणल्यार आमी हर एक आसा जेजूच्या नदर लायची, ताची ताळो आयकायची. आमी हे संवसाराचे जायते ताळे आसा. तूं थंय धांव, तूं हांगा धांव, तशें कर अशें कर न्ही. देव कितें म्हणटा, देव कितें उतर प्राय पळय सिमिया म्हज्या मोगाचेर पवित्र प्रेरणा देवाळाक रावलो आनी देवान बसयल्ल्या प्रमाणे पवित्र प्रेरण दिल्ल्या प्रमाणे ताणें जेजू क्रिस्ताक ताणें पळयलेस. म्हज्या मोगाचेर ही प्रेरण, हे प्रेरण हर एक दीस आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्यान घालूंक जाय. त्या खातीर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक मागा. पवित्र आत्म्यान उलया, पवित्र म्हाका प्रेरण दी, पवित्र म्हाका प्रेरण दी. बसयलो चापला, बसयलो तबरनाकला मुखार उलय जेजू लागीं. नाजाल्यार घरा मौन रितीन बागिल्ले थोडो वेळ जेजू उलय, जेजू. उतार म्हणटा की सर्वेस्परा कित्याक म्हणून सिम्या म्हणटा की आपुरबायचे उत्तर मागणे म्हणटा सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानाक वचूंक दी. कित्याक तुजी बासोणी तुवें पाळलाय, तुवें बासयले तशेंच जेजू सडवंदराक हांवें पळयलें. केदे वर त्या मागणे की म्हज्या मुखाचेर स्टेपना जिविता म्हणून इतले कश्ट येयले की ते फातरयले, फातर आंगार पडले, रगत भायर सरूंक सुरू जालें. तो सरकार पळयता आनी म्हणटा बापाच्या कुशव्याक जेजूक हांवें पळयला. पळय म्हज्या मोगाचेर सर्ग उक्ते जाले. संवसारांत आसतना सर्ग ताणें पळयलो आनी बापाच्या उजव्या कुशीक जेजू ताणें पळयलो. म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या जिवितांत हर एक जेजूक आमी पळोवंक जाय. जेजू कश्ट आसा, स्तेपना जिवितांत कश्ट आयले, फातर पडले, ओण भायर व्हेले, फातरान जिवीशी मारले ताका कुडी जाल्यार मोरच्या पयलीं प्राण सोडच्या पयलीं सर्गार ताणें दिश्ट मारली. जेजू संवसारांत आसतना ताणें पळयलें. म्हज्या मोगाचेर समस्येचेर न्ही, कश्टाचेर न्ही, हे जिवितांत येते रावता जाल्यार हर एक दिसा आमची पातयणी आमी जेजूचेर संपूर्ण दवरूंक जाय. त्या खातीर सकाळचे घेवया आमी मागणें. जॉब चॅप्टर 4 वर्स 42 वर्स 2, जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2, आयसाया 45 वर्स 2 and 3,
साम चॅप्टर 121 उगडा आसूर ए अवकारी मोरये म्हणून सकाळची उत्साहाने कर मागीर आमी अर्गा खातीर मागया आनी म्हणया तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा हांव तुजे मुखलान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो अवकाशाच्या दाराची फोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हण तुका कळीत जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलचो राखणो निदाना क्षमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रसो संद्रीन तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ उगडास दवर हे अवकारी मोरये तुजी मजत मागलोलो तुजो आसरो सोदलो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो हेदेखूच उपकार मेळनासतना फाटी गेल्लो ना ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता हे अवकारीचे अवकारी म्हजे माये तुजे समोर हांव येता तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस उबो रावता हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विरवणेची बेपरवा करिनाका पण तुजे काकुतीन म्हाका आयक आनी जाप दी आमेन म्हज्या मोगाचेर एक घडी आमी दोळे धांपया देवाक ह्या सकाळीच्या वेळा आमी अर्घ्य दिवया मोगाळा बापा तुवें आमकां राखलाय सांबाळलाय सगळी रात आमच्या सांगात तूं आसलाय तूं विस्वासी आनी दयाळ तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय तुज्या भुरग्यांचे तूं दया दाखोवन आसाय बापा येदोळपणे राखून वेल्ले सांबाळून वेल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ्य दिवन ह्या वेळा आमच्या जिणयेंतले कश्ट आमच्या जिणयेंतले दूख आमच्या जिणयेंतली इराराय बापा आमी तुज्या मुखार उबारता हो दीस मंगळाचो आराधन करता आसतना आज जायती राटावळी आसात बापा आज कोणा मेडिकल आसा बापा आज कोणाचे इंटरव्यू आसा बापा आज कोणाचे टेस्ट आसा बापा आज कोणी सोलवालात बापा रीणकारा रीण दिवंक आसा बापा आज दिल्ले पयशे पाटी मेळना म्हण आयचो दीस म्हण मेळटाय म्हण वेट करन आसा बापा विंगड गरजेवंता आमच्या मुखार आसा हे सगळे गरजेवंता खातीर बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नावाचेर विश्वास दवर हे गरजेवंत खातीर आज हांव मागता बापा हे गरजेवंताच्या दया दाखय कितल्या तरणाट्या भाव भयण्या कामानान बापा कामांतून काडते आसतात बापा परगांवांत आसती गांवांत फाटी येते आसतात बापा आज परगांवांत विजा ना बापा इमिग्रेशनच्या भिरांतीन आसा बापा आज ती कावचेन आसा बापा आज ती कश्टान आसात बापा मोगाळ बापा ह्या सकाळीच्या वेळा तुज्या भुरग्यां खातीर मागता आसतना आज सर्गीची बेसमां तुज्या भुरग्यांचेर वतय बापा सगळ्या बंदगणितां बंदडातां काळोखाच्या अंतराच्या पदवेतां तुज्या भुरग्यांक निवार सुटका आनी सोडवा प्राप्त कर म्हणून विश्वासान ह्या गायनांत तुवें मागता हांव तुळ्यांनी भोवता तुका तुकानी सुग्रस्तलो तूं सांबाळता सगळा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार कश्टा वेळार तुळ्यांनी भोवता तुका तुकानी सुग्रस्तलो तूं सांबाळ जिवितांत तूं चंचल जायनाका फुडें वच आयसाया 45:2-3 जिवितांत निराश जायनाका कंगाल जायनाका हेच्या दिसा हो जेजू तुज्या मुखार आसा हो जेजू तुज्या मुखार आसा ह्या वेळा ह्या कुर्सार तो काडला म्हज्या आनी तुज्या खातीर
तुझ्या आणि म्हज्या खातीर जाण एकल्या खातीर तो जेजू त्या कुर्सार उपकारटा आसा दैवी सगत आमी जिविता वळोवचे खातीर मागया वळा चंचल जाय नाका तुझ्या मुखार हो जेजू आसा कंगाल जाय नाका उपकारला म्हज्या आनी तुझ्या खातीर तो भरवसा कालवारीचेर भरवसा कालवारीचेर भरवसा कालवारीचेर या कालवारीचेर हो भरवसा संपूर्ण दवरी आमी चंचल जाय नाका आयच्या दिसा कंगाल जाय नाका या कुर्सायल्या जेजूचेर पातयेनी दवरी आवळा फिडेस नो यो कुर्सायल्या जेजूचेर पातयेनी दवरया बस जेजू तुका सारवार करता आवळा आस्तलो पोंत पर्या परतून एवढी उत्साह आणि कर्मणा काळजाच्या खोलायेत जाऊन या उतराचेर पातयेनी जाऊन सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 आमकां म्हणटा आस्तलो पोंत पर्यान लागींसूच हांव तुज्या आस्तलो पोंत जिणेल्या कश्टां आमी भियोंचे ना कश्टा द्वारी आज आमी इतल्या मुखार जेजूला पावला म्हजी जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या कारणां द्वारी आज देवाचे उतार म्हाका प्राप्त जाले देवाचे उतर बळवंत जालो देवाचे उतार आज तुमच्या मुखार उक्ते धरून सकते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू कश्ट आयिल्ल्या द्वारी बायबल परत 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 वाचूंक सुरू केलो हांवें परत परत वाचूंक सुरू केलो म्हज्या मोगाचे वाचल्या द्वारी आज तुमकां तें सुद्दां परत परत उसारया म्हणून हांव सांगते आसा कित्याक त्या उतराद्वारे साम 107 वर्स 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली ताणें तांकां बरें केलें ताणें तांकां बरें केलें म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें टेस्टमनी तुमकां सांगता पारगांवांत वावरकरच्या भयणीच्या हातांत विसान आसली आनी इल्ले कश्ट आनी समस्या आसले आनी 2 वर्सां पयलें ते बाळंत जालें भुरगें आसलें एक दीस कामाक वता आसतना इमिग्रेशनान ताका धरल्या वेळार आनी इमिग्रेशन पासपोर्ट चेक केलो विसाना गाडयेर बस म्हणलें आनी इमिग्रेशन तुका डिपोर्ट तुवें डायरेक्टली जायला तो वचूंक आसा आनी तुका हांगा तो डिपोर्ट करता आमी कित्याक तुका विसाना जाय तो टायम जालो तुवें ह्या गांवांत आसय कितें करचें म्हण कळोंक ना घोव आसा भुरगें आसा आनी कितें करचें म्हण कळोंक ना ह्या भयणीच्या दोळांत दुकां आयली रिक्वेस्ट केलें एक पटी म्हाका सोड इल्लेशीं हांव काम करता हांव पाटी वेता ताणें फोट सांगून म्हाका गरज आसा इल्लेस कामाची गरज आसा इल्लेस काम करता हांव पाटी आपल्या गांवाक वता हांगा रावना चड दीस इमिग्रेशन आयकोंक आसतना इमिग्रेशन म्हळ्यार ना कित्याक ती वचूंक आसा वचूंकूच आसा म्हज्या मोगाचे न्हू हे भयणी दोनी हात घट्ट धन घेतले आनी दोळांत ते दुकां घालून साम 121 वर्स 2 खंय जावन म्हाका येता आदार सर्वेस परतर म्हाका येता आदार सडनली साम 120 बायट असले दोळांत ते दुकां घालून लज नासतना त्या इमिग्रेशना मुखार ताणें उसारणी करून मागोवंक सुरू केलें त्या वेन वेते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आनी दोळ्यांत ते दुकां गळोवन ते मागते आसा थोड्या वेळांनी व्यान रावले आनी ती म्हणा लागली वच हांगा थांव आनी वेग्गी तुजें काम कर तुवें इंडिया पाटी वचूंक जाय ह्या भयण जेन्ना देंवलें क्विकली ताणें वॉयस मेसेजान म्हणा लागली देवान म्हाका राखून व्हेलें कित्याक हांव इंडिया पावताली असले संकश्ट समस्येत हांव सोम्यान म्हाका राखलें म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां राखतलो देव आमच्या सांगात जिणेंत आयले कश्ट इम्पॉर्टंट न्ही ह्या भयणी जिवीत आसतना अर्दे वर 45 मिनिट्स इमिग्रेशन डिपोर्टेशन म्हणलें दोळ्यांत ती दुकां गळयली ते जेजू मुखार कश्ट आयला जेजू मुचेर कश्ट हांव निवारचें तुवें जावन आसाय आतां म्हाका मेळचेलो बोनस कित्याक हांव रावला इलिगल सूख जावन आसा जाल्यार म्हाका इलिगल रावूंक जायना जाल्यार इल्लेशे कश्ट आसा सुम्या तूं समजून घेतलो देव इल्ले कश्ट आसा म्हाका वाचय सुम्या कितें तांचें मन परिवर्तन जालें आनी ताणें सांगलें वच आनी वेग्गी तुवें गांवांत तुवें फाटीं वचूंक जाय वय म्हज्या मोगाचें कित्याक उतार म्हणटा आमकां सो सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 नंतर 11 वेळी म्हणटा ताका उलो मारतल्या ताणें केन्ना तरी सोडला गी ताका उलो मारतल्या
मोगाचे न्हू आमी म्हणतो हे आमचे समस्ये परिहार जायना, हे आमचे कश्ट वचना. देव आमकां शिकयता, देव आमकां समजयता, देव उपयोंक शिकयता आमकां. कित्याक म्हणल्यार जिवितांत आयल्या कश्टांत आमी उपयाचे म्हणून ही देवाची मांडावळ. पळय जेजूच्या जिवितांत जायते कश्ट आयिल्ले. फारीजीव कणकेंटाले, शास्त्री कितें कितें म्हणटाले, देवस्थानाच्या बोळांत तो देवस्थान सोडयता. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक राती तो मागणी करतलो, बापाची खुशी कितें समजून घेतालो. म्हज्या मोगाचे न्हू निमाणें जाल्यार तो बरादी कुरीस जेजूच्या खांदार दिलो. जर्मादाचे मार मारले. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू कुर्सात 3 फावटी सकला पडलो. म्हज्या कश्टा वयर कश्ट जाल्यार लास्ट अकरेक सडवून मनशा कुळाक फावूस जाली. ते इम्पॉर्टंट. लास्ट अकरेक सगळ्या मनशा कुळाक सडवण फावूस जाली. ही सडवण जेजू क्रिस्ताद्वारी आमकां मेळ्ळा. म्हज्या मोगाचे ते कांतार अर्था बरी काय म्हणले, जिणयेंतल्या कश्टा वेळा तूं चंचल जायनाका, कश्ट वचून मागा दिनाका. कित्याक म्हळ्यार कश्टाद्वारे आमी जेजू पळयता, कश्टाद्वारे आमी बेसांव अनुभव करता. कश्ट आमच्या जिवितांत जायचे जायचेच जायचे. कित्याक म्हजी जिवीत होल लायफ हांव पळोवन आसा कश्टाद्वारी आनी चड आनी चड आनी चड हांव जेजू लागीं गेला. म्हज्या मग जुजेची जिवीत पळा, जुजेच्या भावांनी बायत घाले. जुजे प्रत्येक तरां भावाची कंप्लेंट केली की तेव्हा म्हज्या भावाक पळय हांवें कांयच करूं ना, म्हज्या भावांनी बायत घाला म्हणलें की ना. म्हज्या मगच न्हू होल जर्नी जुजेची एक कश्टाची असली, कश्टाची. कोणाक विकले थंय तो आनीकय पावलो, आनीकय जैलांत दुसरो पावलो. कितें म्हणे म्हणलें की ना. म्हज्या मगच न्हू हे हर एक कश्टान जुजे शिकलो जालो कारबारी इजिप्टाचो. हर एक कश्टां जुजे शिकलो जालो कारबारी प्रत्येक इजिप्टाचो. हर एक आमच्या कश्टाच्या वेळा देवा तुका अर्घा, देवा तुका स्तुती करता. मग सुशी कृपा म्हाका फावो कर म्हणून माग्या म्हणा. सगळे आमच्या दोळ्या दापया, हात आमचे उक्ते दवरया, परतून तेच गाय हळवायन माग्या वळा, हळवायन आमी सांग्या वळा. सगळ्या जिणयेचे कश्ट दूख हांव तुज्या म्हाका उबारता, तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून सगळे विश्वास म्हणया वता. बघाळ बाप्पा म्हज्या जिविताच्या कश्टांत अचंचल जाय नासतना, दयसाणी नासतना, अस्कस जाय नासतना बाप्पा तुज्या मोगात म्हाका चिपकय. सगळ्या वायटतान म्हाका निवा, तुज्या दैवी शक्तीन म्हाका बोर. सगळें म्हजें उण्यापण पयस कर. वय बाप्पा आयचो दीस सोडून उरूंक तूं म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. सगळ्या बंदगणित हांव सोडय. स्पिरितार म्हाका बोर, तुज्या कृपेन म्हाका बोर आयच्या दिसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. जानेवारीच्या 2, 3, 4 तारखेर विशेष नव्या वर्साचे रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा. डिवायन रिट्रीट सेंटर, रॅम्सगेट, UK. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर जोसेफ एडाटू, फादर पॉल हजर आसतले. UKंत आशिल्ल्या जण एकल्या भाव भयण्याक ह्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेन एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. ह्या रितीरेन 3 दीस सोम्याची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. रिट्रीटाचे रजिस्ट्रेशना खातीर डिस्क्रिप्शनांत आमी लिंक घालतले. हांव लिंक क्लिक करून रितरे खातीर आमी रजिस्टर करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. लॉर्ड एकली भयण आपल्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता. ताजो पूत खंयचे कडेन इंटरव्यू केल्यार तो रिजेक्ट जातालो. खंय गेले ताका काम मेळनासतना आसताले. तेतवा ताणें डिवायमसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. थंय दिले वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो आनी दनपाराच्या आराधना टायमार भक्तीपणां मागूं नासलो आनी सकाळीची रायस वीथ जेजस तो कंटिन्युअसली पळोवन नासलो. आतां ताका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जाला. येदे वर्डा शाप केल्या धन्य देवाक तो काळजांत अर्घा दिता. अर्घान तुका सुमे जेजू, अगला तुका सुमे जेजू.
प्रेज लॉर्ड. एकलो बाब आपल्या 4 वर्साच्या भुरग्याची टेस्टमनी दिवंक आशेता. ताच्या भुरग्याकच मोदे मोदे हुशार नासतना आसताले. केदळाय पळयल्यार ताप शेळी नेमते आसतले. कितले वखत केल्यार गुण जायनातले. तेद्वा ताणें डिवॅमस टिमाक पिटिशन घाल्लें. थंय दिले वर्ड ऑफ गॉड तो भुरग्याच्या माथ्यार हात दवरून डेली रिपीट करतलो आनी दनपारां 4 दना टायमार भुरग्याक बसून घेवन मागणें करतलो. आतां ताच्या भुरग्याक कितेंच समस्या ना. दितले वडा जाप केल्या धन्य देवाक तो काळजांत अर्घा दिता. अर्घान तुका सुमये जेजू, अगडाप तुका सुमये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण तिच्या आनी तिच्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिका सभा तेंपातून गळान दूख आसलो. कितले वखत केलेले रावानातले. म्हयन्याक एक पटी म्हणल्या बरी तो ताळ्यान दूख स्टार्ट जातालो. तेणें डिवॅमसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. थंय दिले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करताली आनी सकाळीचे दनपाराचे मागणे ती कंटिन्युअसली पळोवन आसली. आतां तिच्या ताळ्याचो दूख नापयस जाला. आतां ती बरी आसा. येदे वडा जाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. दुसरी टेस्टमनी जावन तिचो पूत इस्का लागोसून हर्ट करतलो आनी शिकूंक शिकानातलो. तद्वा तिने डिवाइन मर्सी टिमा पिटिशन घाल्ले. आतां तिचो पूत इस्काला वेता आनी बऱ्या तरेन शिकता. येदे वडा जाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घान तुका सुमये जेजू, होगलाप तुका सुमये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या नातवाची आनी आपणाचे साक्ष दिवंक आशेता. ताच्या नातवाक कितल्या कडेन इंटरव्यू दिल्यार ताका काम मेळनासतना आसतलो. तेन्ना तिणें डिवॅमसी पंगडा पिटिशन दिलें. थंय दिले वर्ड ऑफ गॉड ती आनी तिच्या नातू समेत रिपीट करताली. आतां तिच्या नातवाक बऱ्यांतले बरें काम फावो जाला. दुसरी टेस्टमनी जावन तिका मस्त चेस्टान पेन करताले. कितले वखत केलेले रावानातले. तेद्वा तिणें डिवॅमसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. थंय दिले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपारां 4 दना टायमार भक्तीपणान मागून आसली. आतां तिचे चेस्ट पेन नापयस जाला. येदे वड अजाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घा दिता. अर्घान तुका सुमये जेजू, होगलाप तुका सुमये जेजू.